हे फावटी ताज्या फुडलो कोड जो आहा पळय तो मुन्सिपाल्टीचो कोड आसा. तर तशें पळोवंक वचत जाल्यार म्हणजे आमी आतां कोड लागतलो म्हणून रावतले आसता काय कितें, बजेट पास करपाचें is a continuous process. शेवटी आमी बजेट पास केलें जाल्यार कामांय करूंक शकतले आशिल्ले. पयलीं सीसीपीचो कोड जालो, मुन्सिपाल्टीचो कोड लागता तेन्ना होल कोड लागतलो, म्हणून जाता तितके बेगीन बजेट पास करून जाता तितकें कवर अप करप हें आशिल्लें. आमकां खबर नाशिल्लें की आयजूच काल कोड येता म्हणून आनीक 8 दीस फुडें वयता तशें आशिल्लें. सो त्या टिक्क्यान सगळो बजेट सेशन जावनूय वयतलें आशिल्लें. सो that budget सेशनाच्या वेळार अशा वेळार की हेज्या पयलींचो प्रेसिडेंट असो आसा की फूल बजेट जें आसा पळय हें पासूय केल्लें, not only in the Goa, national in the other legislative assemblies अशा पद्दतीचे प्रेसिडेंट आसा. So considering that we have requested the speaker आनी ते करून आमी पूर्ण बजेट जो पास करतले. ऑपोजिशन म्हणटा तुमकां सेशन नाका आशिल्लें आनी पूण तुमी फ्लोर ऑफ the हाउसार म्हणलें की जड काळजान आपूण हें पास करता म्हणून. हें पळय, हांवें प्रत्येक फावटी 22 22 25 25 दीस सेशन हांवूच चीफ मिनिस्टर आसतना घेतला. येदी व्हडली असेंब्ली म्हणजे आमीच घेतली. त्या खातीर अशें कांय नाशिल्लें की आमकां आतां उरिल्लें कितलें 7 दीस सुमार उरिल्ले, बाकीचे जर डिमांड जाल्ले सगळे आनी बजेटूय पास करूंक शकताले. बट कोड ऑफ कंडक्टा खातीर आमकांय वेगवेगळे विशय डिस्कस करपाक कित्याक नाका, ते आमी डिस्कस करतात, बट कोड ऑफ कंडक्ट खातीर करपाक शकले. महाराष्ट्रान अशा पद्दतीचे डिमांड्स ही पद्दत थोडीशी वेगळी आहा, तुमी काडून पळयात, कारण तेंचो आज पूर्ण बजेट पास जालें आनी हाज्या उपरांतचो सेशन जो आहा पळय तो क्वेशन our आनी बाकीच्याच विशयांचेर आहा, बजेट पासिंगाचेर ना. त्या खातीर तेंचो पूर्ण बजेट जो पास जावपाचो तो आज जालो. आमच्या कडेन थोडीशी सिस्टम वेगळी आहा. आमी बजेट जो आहा पयलीं हो लास्टाक पास करता, सगळे डिमांड सायड बाय सायड प्रत्येक मिनिस्ट्री वायज डिमांड पास करून दिता. अशी सिस्टम ही महाराष्ट्रांत ना. तेंचो मेजर बजेट जालें काय 3 दिसाच्या भितर पूर्ण बजेट म्हणजे बजेटाचेर उलोवन सोंपलें काय ते पूर्ण बजेट पास करतात. म्हणून आमच्या कडेन आसतली सिस्टम थोडीशी वेगळी आसल्या कारणान आमकां बजेट आयज पूर्ण पास करचो पडटा.